कितें मॅडम झाडांनी भोंवता माडान बी की जालें कितें पाटी माडांनी भोंवता तुका कितें सांगू इतली गरमी जाल्या आनी ह्या गरमीक लागून खंय खंय भोंवचें पडटा खंय बरो सुशेगाद रावतले अशें चिंतता घरा कडेन रावत जाल्यार ती लायट वयता एसी लावन बसतले म्हणल्यार तें ना फॅन लावन बसतले म्हटल्यार लायट वयता शी तकली आवट जाल्या कितली गरमी वाडल्या रे लोक बाबडे खंय तरी झरीन धांवतात न्हांवपाक धांवतात हॉलिडे मेळ्ळ्या भुरग्यांक मातशें खंय तरी घेवन वयता खंयच्या झाडांनी भोंवना खंयच्या आनी कित्याक घरान टेर्रसाची बी लोकांची घर असल्या कारणान उजो चल्लेलो आसा कितें चल्ला हे इतली गरमी वाडल्या तेका कारण कितें आसा तें खबर आहा तुका तेका कारण एकूच आसा आमी मरे जंगल दवरलें ना काजीची झाडां दवरली ना आंब्याची झाडां दवरली ना वडाची झाडां दवरली ना रान दवरले ना आमी डोंगर दवरले ना ह्या सगळे आमी दवरूंक ना पळय ते दवरूंक ना आनी म्हणूनच इतली गरमी वाडल्या तुका खबर ना पयर मरे म्हाका बसलेले आसलेल्या तितल्यान इतली गरमी जाता म्हणून हांव सुर्याक लागून फोन कोणाचो म्हणलें फोन येयलो हाय सुर्याचो म्हाका फोन कितें गो तारा बसलो थंय ओगी वारें घेता तुका खबर ना कितली गरमी वाडल्या ती हय रे बाबा सुर्या तूं उलयता हय गो म्हणपा आलो आनीक कोणाक सांगून उपयोग ना म्हणपा आलो तुकाच सांगीन दिसलें म्हाका तुका खबर आहा पयलीं म्हणपा आलो इतली झाडां आसलेली रान सगळें म्हणपा आलो सगळें हिरवें हिरवें गार आसलेलें म्हणपा आलो आतां पळय ना तुमी सगळें काबार केलें न्हू गो अरे हांवें काबार केला तुवें न्हू गो तुज्या मिनिस्टरांनी न्हू सगळें काबार केला तें हां अशें उलय सुर्या तूं डायरेक्ट मरे म्हाजेर आरोप करनाका हांव तरी बोवाळ मारता पळयला मरे लोक खंय आहा रे लोक आपली जागा सुद्दां भायल्या लोकांक दिवन काबार केलें मरे आनी तूं म्हाजेर हें करता आगो पापणी झगडो नाका म्हणपा आलो कित्याक झगडटा म्हाजे कडेन तुका एक सांगता गो आपूण म्हणपा आलो सगळें रान काबार केलां न्हू झाडाची सगळीं काबार केलें पयलीं म्हाका कितें आसलेलें सूर्य म्हणपा आलो पयलीं आपल्याक जातालें म्हणपा आलो आपूण त्या झाडांचेर म्हणपा आलो वत घालतालो वत म्हणपा आलो झाडाचेर घालतालो आतां झाडांत ना तुमी डायरेक्ट म्हाका तुमी दिसता म्हणून म्हाजें वत डायरेक्ट तुमचेर येता म्हणपा आलो झाडाचेर आसल्यार कितें जातालें तें झाड सांबाळून दवरतालें तें झाड सांबाळटाली म्हाजी गरमी पळय आसा ती झाडाची पानां पळय आसलेली तें झाड येदे व्हडली व्हडली तुमी झाडां पळय मारल्या ती सांबाळटाली गरमी ती गरमी म्हणपा आली ते सांबाळटाली आतां कितें आसा गरमी म्हाजी कोण सांबाळना मागीर हांवें कितें करपाचें अरे बाबा कितें करता म्हणून आपूण डायरेक्ट तुमचेर येता डायरेक्ट म्हणपा आलो आपूण मनशाचेर येता सगळें म्हणपा आलो करपून वयता लोकांक हार्टाचो हें हाडला म्हणपा आलो प्रॉब्लेम आपणें जायतें हें आसा पोल्युशन केलां म्हणपा आलो कित्याक तुमीच केलां हें म्हणपा परत सुर्या तूं म्हाजें नांव घेता आगो तुका सांगता गो तूं एक सोशल वर्कर न्हू म्हणून तुका सांगता म्हणपा आलो असो सुर्याचो फोन येवन म्हाका सुर्यान म्हाका हैराण केलें आनी मागीर हांव एकटेंच बसलें आनी चिंतूंक लागलें सुर्यान सांगलां तें खरें आसा आमी जर झाडां पाडां दोंगर रान बीन सगळें जर काबार केलें जाल्यार सूर्य खंयसर पडटलो तो डायरेक्ट आमचेरूच पडटलो न्हू ती गरमी आमकांच लागतली न्हू झाडां आसली ती गरमी तेंचेर वत तेंचेर पडटालें आनी आमी त्या सावळेक रावतालीं आमकां रिलॅक्स जातालें आतां तशें जायना आतां कितें आसा चडशे लोकांक आतां मिनिस्टर आहा पळय तेंचे कडेन लायट वयता म्हणून तेंच्यांनी जनरेटर तसले हाडून दवरलेले आहा गरीब लोकां कडेन खंय आसा गरीब लोक बाबडे आटान बिटान मरोन गेले वयता कित्याक लोकां कडेन एसी ना चडशे लोक कोणा कडेन एसी आहा सादारण लोकां कडेन तरी एसी ना रानान रावपी खंय एसी दवरतलो तेजें रानूच दवरलें ना तेजें झोपडेंय दवरलें ना तेका कितें उत्पन्नूय दवरलें ना सगळें काबार केलें मागीर सूर्य वयतलो खंय वयतलो लोकांचेरूच पडटलो बारीक चिंतोंक गेलें न्ही खरें आसा ती आज पुरू गरमी जी आसलेली तेज्या परस अंदू चड गरमी जाल्या पळयात तुमी चड गरमी आसा सुर्याचो प्रखर पळय आसा तो लोकांचे पर्यंत जमणे पर्यंत पावंक लागलो पयलीं तो जमणे पर्यंत पावनासलो झाडाचेर उरतालो आनी झाड ते हें करून घेताले सोसून घेताली ती शक्ती जी आसा सुर्याची ती आपल्याचेर प्रखर घेताले आनी ते घेतल्या कारणान ते सुर्याचो जो आसा कडकपण जे तेजे तिडकपण ते आमचेर पडनासलें आतां कितें आहा झाडां आमी मारून उडयलीं तो डायरेक्ट घेवन आमचेर पडटा आमकां इतलो उजो जाला आनी म्हणूनच म्हाका झाडां बिडां खंय आहा थंय वचून रावचें कशें दिसता म्हाका कांय नाका दिसता थोडे लोक बाबडे भुरग्या बाळांक घेवन उदकान न्हांवपाक वयता पण ते झरयोय बी बंद केल्यो खंय
हांगा भोंवनाका थंय भोंवना तेकाय कारण आसा थंयूय लोक पिवंक बिवंक व्हरतात नाका जाल्ले कितें उरलेले थंय सायडीक मारतात बाटल्यो बिटल्यो थंय उडयता कचरो बिचरो उडयता सगळी घाण करता अरे बापयानो हांव अजून सांगूंक सोदता ही घाण फाल्यां आमकांच माल हे आतां झाडां कापले ती आमकांच माल सगळें पोल्युशन केलां ते आमकांच माल म्हणून प्रत्येकान सांबाळपाची गरज आसा आनी भायल्या लोकांक पळय आमी काडून काडून प्रॉपर्टी दिवपाक लागून पळय करता तांकां धांवडोवपाची चड गरजेची आसा देव बरें करूं म्हटले की मिनिस्टरान झाडां कापले डोंगरा कापले हे ते म्हटले आता जे केमिकल प्रोडक्ट जे विकता PUP कोल्ड्रिंक जे नाव घेयना तेजेर तुमी कितें सांगूंक सोदता पळय हालीं गरमी जाली की वेगवेगळे प्रॉडक्ट येता नाका जाल्ले केमिकल घालून प्रॉडक्ट करतात कित्याक ताका ह्या गरमीन खप आसा म्हणून करता म्हजे लोकांक सावधान आसा की ज्या रितीन सुर्यान सांगला की आपूण डायरेक्ट येवन तुमचेर पडटा आनी आपूण चड गरमेंत उत्पन्न जाता तशेंच हे केमिकलाचे जे सॉफ्ट ड्रिंक लोक पितात तेतून माल पडटलो तेज्या परस घरान तुम्ही लिंबू हाडा तेजें पाणी करा कलिंगड हाडा तेजें पाणी करा बाकीचे तुम्ही फ्रूट कसले तरी तुम्ही हे करतात तुमच्या म्हणजे भाटा बेसान तुम्ही लायल्ले आसा ते तुम्ही उपयोग करा दुसरे आमचे भिण्णाचे उदक आसा पळय सोलां बिलां घालून त्या सोलांचे उदक करून तेतून इल्लें साखर घालून ते भुरग्यांक दिया खूबशे तुमकां आयटम करपाक जाता जेणे करून तुम्ही तुमच्या गॅलरीन सुद्दां अननसाचें झाड व्हडल्याशा टफान घालून दवरपा जाता तेजो उपयोग करूंक जाता त्यान भायर तुमी पप्पाय तुमी अशें बालदेन लावन म्हणजे ज्यांची गॅलरी बिलरी व्हडली आसा जांकां जागो आसा तेंच्यांनी हेतून लावन हे जे हे आसा ते कॅमिकलाच्या उदका परस हे पिवप चड गरजेचें आसा आज सुर्याचो आमकां त्रास जाता फाल्यां ह्या कॅमिकलाचोय आमकां त्रास जावचो ना कित्या वरसून म्हणून सावधान जाया बरें निर्मळ उदक थंड पिया जे तुमकां आरोग्याक बरें आनी जाता तितलें चड उदक पिया ह्या गरमीन आनी हेकाच लागून तुमचें आरोग्य बरें उरतलें अशें आमकां दिसता आमचे 40 आमदार आसा सो 40 आमदारान एक झाडां सुद्दां रोयिल्ले कितें पर्यावरण आमचो बरो दिसतलो न्ही पळय पर्यावरणाचो दीस मनयता आनी आमदार आपले कार्यकर्ते आसा तांकां झाडां दिवन शो मारता पूण म्हाका एक सांग आनी शो मारतना भाशणान कितें म्हणटा झाडां लावया झाडांक लागून तुमकां निरोग जातले तुमी बरे जातले तुमी अशें म्हणून म्हणटा ह्या 40 आमदारांनी कितली झाडां लायली आनी खंय झाडां लायली तुका खबर आहा एकदां एसेंब्लीन माडाक गवत केलें आनी गवताक माड केलो हे असले हे आमदार हे मेले हांकां खबर ना गवत कितें तें आनी माड कितें तें माड एक असो आसा की संरक्षण करता तेजे प्रत्येक वस्तू लोकांक उपयोगाचो आसा हांकां महत्व तेजें खबर ना हे खंयसून येयल्या कोण जाणा अशें दिसता मागीर हे गोंयकार दिसता अरे हे लोक झेत मारता पर्यावरणाचो दीस मनयता इतल्यो काजी कचा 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 जळोवन घालता सगळ्यो काजी जळोवन घालता ते 50-50 60-60 लाखाचे लोकांचे नुकसान जाता एक झाड ल्हानाचें व्हड करप म्हणजे आनी मागीर ताका फळ लागतना समज ते जळ्ळे जाल्यार फळ लागता लागता ते जळोंक लागले कितलें नुकसान जाता तुमी शेतकऱ्यांक कितें दिता काय दिना ते माडां कितें लायता झाडां रस्त्या कुशीक तुमी आतां इतलीं झाडां कापली खंय एकी कडेन लायलो वडाचें झाड कापलें कितलीं वडाचीं झाडां तुमी लायली रस्त्या कुशीक काय लागना म्हणजे झाड लावप ना कळ्ळें आसा नुकसान गरीब लोकांक करप झाड लावप ना भाशण तूं पळयलें कितें भाशण अशें दिसता बाबा हो आनी काय बरो रे पर्यावरणाक लागून इतलो जरा म्हत्वाचो हो फक्त तो राजेंद्र केरकर आसा पळय तो एकटे ते पर्यावरणाक लागून प्रत्येक फावटी तेजो वड्याचो लेख येता तो अशें करा तशें करा त्या माधईक लागून आनी कोणाक लागून तो बडबडत आसता आनी काय ना आमकां आमी सगळे ह्या हांगा अशेंच पळोवपाचें आमचो सगळ्या वाटेन हेंच्यांनी विल्हेवाट लायला झाड लावा म्हणटा झाड लायले उदक ना जाल्यार फुडार ना म्हणटा उदकाची विल्हेवाट लावंक जायना उदक सांबाळूंक जाय झाडां सांबाळूंक जाय तेन्नाच आमचें आरोग्य बरें उरतलें देव बरें करूं मॅडम आतां तुमी कितें उलयताले पर्यावरण बद्दल की आमदारान झाडां लावपाची अरे ते 40 आमदारांनी 40 झाडां लायली पूण तेका उदक केन्ना घातला आवय म्हणून झाडां लायली मरे म्हादईक आवय म्हणून तिका काबार केली झाडां म्हणून लायली तेका काबार ते एसेंब्लीन म्हणून झाडां लायली एक दीस तरी इतले कट्टी भर नाल्यार वाटी भर तरी उदक घातला हे असले लोक हे झेत मारपाक हुशार फुडें काय जायना हेंचें काम फक्त झेत मारप आनी लोकांक पिशान काडप लोकूय पयलीं धड ना असल्यांचेर विश्वास दवरता आनी असल्यांकूच परत हाडटात